थांबा थांबा. नमस्कार. सगळ्यांत पयली एलन बाबाक खूब खूब परबी भेटयता की तांणी तुमकां सगळ्यांक एकठांय हाडली आनी तुमकां सगळ्यांक एकठांय हाडली तुमचें नातें साहित्या कडेन, कले कडेन, शिक्षणा कडेन आनी आमच्या भितर आशिल्लें मनीसपण आनी आमच्या भितरलो ल्हानसो आवाज तिगोवन दवरपा खातीर आमकां परत साहित्या कडेन, कले कडेन आनी आपल्या मुळां कडेन परत येवचें पडटा. समाधान मेळटलें आनी तांच्या घायार हें वखद थारतलें. आतां हांव म्हज्या कवितां कडेन वयतां. म्हणटात की मनीसकुळेची जी सगळ्यांकीन व्हडली क्रांती आशिल्ली ती भाशेची क्रांती आशिल्ली, रेवल्युशन ऑफ लँग्वेज. आनी ह्या भाशेंतल्यान मनीस व्यक्त जालो, तांणी आपली भावना, वेदना व्यक्त केली. ह्या भाशेंत खरें आसा, त्या शब्दांनी खोटें आसा आनी खरें आनी खोटें हाचे मदलो फरक कळप खूब कठीण. आनी तें जर खरें तें गुपीत उमगलें जाल्यार मनीस जिखलो. त्याच विशयाचेर आदारिल्ली कविता शब्दांच्या पोटान. शब्दांच्या पोटान खूब गुपितां दडल्यात. शब्दांक स्वास घेवपाक, दोळे चोळपाक, तुजे वचीर जांभय काडपाक, मोकळे जावपाक वेळ लागता. गुलमोहराच्या वासान पावसाची वळसाण कशी दरवळटा आनी तेन्ना हांव कशें हांसता दोळ्यांनी, कळटलें तुका सांगल्यार. आनी सकाळी सकाळी पांय खोल खोल आनी पडटात दुख्खाच्या सगळ्यात काळख्या पाताळांत. सोंपता अशेंच काय सगळें? उलोवंक उरना कांयच, सांगूंक उरना कांयच, आयकूंक कांयच उरना. उरता ते फोनकूल तुज्या म्हज्या भितर, काय मदीं तुज्या आनी म्हज्या. तुजें दूख तांचें तांकांच खबर आसता. ही कविता तुमच्या सगळ्यां खातीर. कवितेचें नांव वार. म्हजे सटयेर आरती बरयल्यात ती भोगणां, ती सदांच निर्शाम सांगता आनी पळयत रावता शुन्यात. त्या शुन्यातूय ती हाडटा मुखा मळार एक गोड हांसो. हांव सदांच जागता. शुन्यातूय तिका दिसता सुयें त्या भुरगीचो कोनसो जंय पुल्ल्या तिची वार. ती त्याच कोनशान जगता आपलें भुरगेपण. तिका याद जाता केश्यो धरून केल्ल्यो झगड्यो, ल्हान भयणीक सतावनय म्हूण कोणीच, भावंडाच्या लग्नाक केल्ली धांवपळ, आपली मोडलेली आवडीची कांकणां, कश्ट काडून जाल्ली काळामोड, सुखाचो संवसार आनी उपरांत पुसून उडयल्ले कुकूम, तोडलेलो मुहूर्तमणी, फोडलेली कांकणां. अधाशी नजरां कडल्यान पुराय जिवीतभर लिपयल्लें जुवानपण, पालवान धापलेली थानां. ती शुन्यात विरून वयता केन्ना. स्वताक तरी पूण सांबाळटा ती. कशी बशी येता कडेन आनी आपल्या घराच्या एका कोनशाक सांबाळून दवरिल्लो म्हज्या वारीचो कुडको दिता म्हज्या हांगा येवपाची संद दिली. Thank you so much. Second round of applause, please. Loud. Outside Goa, they think all Goans only sing in mandos, drink feni and fall down every day. But we have very good talent, Mamta and a second good talent. There is a young in Asgaonkar, Kavita Chauhan. Sorry, Lakshmi Chauhan. Sorry. She is a topper of the Asga Unity High School and she is going to be a teacher soon. But this year, for 9 students, she gave free tuitions for 90 days, 10th standard students. Well, 6-7 hours a day. Students are here, the students are here. Some are here. Well, stand up please. This is a student, some of them. And from 40% even to 70-80% are toppers in the school. So Kavita, you can tell about your experience. Very good evening to one and all present over here. माझे नाव लक्ष्मी चव्हाण. हांवें BSc in Mathematics केला.
सो तुमकां सगळ्यांक खबरच आसतलें आमच्या आसा गांवान सगळे आसा विलाज रेस्टॉरंट्स बार्स आनी कितें कितें नाका आसलेलें म्हाका असलें कोणाक चिंतोंक ना आसतलें कम्युनिटी सेंटर ओपन करपाचो आयडिया तरी आय डोंट थिंक की कोणें केला आसतलो. I have a lot of memories of all of the four activities. I am pleased that Alan has started this community center for the welfare of the village, not only for the village, for the welfare of Goa. May Jesus help